म्हणलं आम्ही सतत म्हणतो उत्सव न्ही आमची परंपरा आमची संस्कृती आणि एकत्र सगळेजण येऊन युवा पिढी सगळेजण जात पात भेदभाव सोडून आपले बरोबर येऊन हो उत्सव बऱ्या हातून मनयतात. चित्ररथ जावं, रोमटा मेळ जावं, फॅन्सी ड्रेस जावं, आज युवा पिढी आज ती परंपरा आमची फुडें व्हरतात. 5 तारखेक जाल्लो शिगमो उत्सव सुरू. आज आमी हांगा मडगांव आसा आणि 18 तारीख पर्यंत शिगमोत्सव चालू आसतलो. जवळ जवळ 19 ठिकाणी 15 दिसान हो शिगमो आमी मनयतात आणि वेगळे वेगळे आमी पळयता आसतना आज मडगांव आशिल्ल्यान जो उत्साह आसा साऊथ गोवा आमी सदांच म्हणटा जशें पणजे आसा तसो मडगांव बऱ्या उत्साहान हो सेलिब्रेट जाता. भुरगे युवा वर्सा वर्स चित्ररथ टॅक्नॉलॉजी वापरून बऱ्या तरेन तो कंटिन्युअसली इम्प्रूवमेंट हाडून चित्ररथाचेर टॅक्नॉलॉजी नासणार बरे बरे एक चित्ररथ तयार करतात. तातूंत बरोच परिश्रम आसा. तशेंच सिमिलरली रोमटा मेळ सुरू जालो आनी ताचो मोड लागलो की आमी सदांच म्हणटा की वचय म्हणून सगळेजाण जागृताय हाडटात आनी ही आमची गोंयची खरी वळख. आमी गोंया पर्यटन खात्या तर्फे रिजनरेटिव्ह टुरिजम आनी पर्यटन फुडें व्हरता आसतना गोवा बियॉन्ड बिचीस फेस्टिवल्स हो खूब इम्पॉर्टंट भाग आनी हिंदूची संस्कृती शिगमो तशें चिकलकालो अशे कितलेशेच उत्सव आमी आतां सुरवात केल्ली आसा आमची खरी गोंयची परंपरा आनी संस्कृती दाखोवपाक. आयच्या दिसाक ज्या तरेन रांक लागल्या सगळे चित्ररथांची आनी जवळ जवळ बाबान जशें म्हणलें 20 मेळांची रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. एकूच उलोवणी आसा की सगळ्या मेळांनी शिस्तीनी समज केलें जाल्यार टायमा प्रमाणे जाता. लेट जालो जाल्यार उत्सव जाता लोकांक पळोवपाक संदी मेळना आनी पर्यटक इंटरनॅशनल डॉमेस्टीक ताजो आस्वाद जे घेवंक येता ते खंय ना खंय अर्दे हाजेर उरतात. ताजेर सगळ्या पथकांक सगळ्या पार्टिसिपंट्सांक उलो आसा की शिस्तीन समज केलें जाल्यार बऱ्या प्रमाणे शिगमोत्सव जातलो. मडगांव शिगमोत्सव कमिटी तशेंच आमचे गोंयचे माजी मुख्यमंत्री आनी PWD मंत्री आनी मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे राज्याचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, तशेंच आमचे नावेलीचे आमदार बाब उल्हास तुयेकार, बाब दामू शिरोडकार, बाकी सगळे कावन्सिलर आनी सगळे आमचे गांवचे ह्या मडगांवचे लोक
बऱ्या उत्साहान आज फुडें सरिल्ले आसा. अशेंच फुडें वता आसतना ह्या उत्सवाची प्रथा फुडल्या पिढीक वचची आनी बऱ्या तरेन आमी मनोवपी अशेंच सगळ्यां कडेन उलोव मारता आनी म्हजी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आज मडगांवकारांचो शिगमो हांव सगळ्यांक शिगम्याच्यो उर्वरीत परबी दिता. स्पेशल आमचे बरोबर आसात आज गोंयचो पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटे, आमचो आमदार नावेलीचो बाब उल्हास तुयेकर, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष बाब दामोदर नायक, बाकीचे सगळे शिगमोत्सव समितीचे पदाधिकारी आनी मोठे संख्येन हांगा जमिल्ले सगळे कार्यकर्ते पार्टिसिपंट सगळे बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. रोमटा मेळ आमी पयलीं 14 फिक्स केल्ले पूण तो एक्सीड जावपाक लागला. प्रेशर इतलें आसा रोमटा मेळा खातीर कितें करप म्हणटा तें म्हाकाय समजना. कारण आमी म्हणिल्लें की ह्या खेपेक 11-12 पर्यंत काबार करपाकच जाय. बरो 5 वरां जाल्लीं तरी आसतना रोमटा मेळा खातीर भयंकर प्रेशर. रोमटा मेळाचेर सगळे उरतात. ह्या खेपेक तांणी लायनअप करून दवरल्या. फ्लोट सगळे लायनअप केल्या. डायरेक्ट हांगा पर्यंत हांगाच्यान लायनअप केल्या. फ्लोटाचे प्रॉब्लेम ना. फ्लोट व्हडलेचे फास्ट वचपाक जाता. फक्त रोमटा मेळाचे परफॉर्मन्स आनी तें हें पळया ताका लागून मातशें प्रॉब्लेम ना. तरी पूण आमचो प्रयत्न आसा हे खेपे की जाता तितले बेगीन शिगमोत्सव 12 पर्यंत काबार करप. 11 ते 12 पर्यंत आमी काबार करप असो प्रयत्न आसा. वर्ष पद्दती प्रमाणे मडगांवचो शिगमो हो आयज हांगा रोमटा मेळ, लोकनृत्य, लोककला आनी चित्ररथ हातूंत स्पर्धेंतल्यान जाता. आनी समेस्त मडगांवकाराचो आनंद आसता. तो आनंद आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी मडगांवां येवपाक सगळींच पथकां आसता ती आतुरतेन वाट पळयतात. आनी परगच बक्षिसां आसा सगळ्याक. रोमटा मेळाक जर आमी बक्षिसां जर चड दिता जाल्यार ती लाखांची ती म्हणल्यार मडगांवांत दिता. कारण तांकां प्रोत्साहन दिवपाक ताची कला सादर करपाक. आनी एकूण ह्या सगळ्या हातूंत भितर सगळे मडगांवकार उत्साहान सामील जातात. ह्या निमतान सगळ्या मडगांवकारांक ह्या शिगम्या खातीर आमी आपणे दितात आसा. गर्दी वाडत आसा. आनी तरी पूण शिस्तीन वेवस्थीतपणे वेळार हो कार्यक्रम सुरू जावन आमी वेवस्थीतपणे आयज दामबाबाक सकाळीं मडगांव शिगमोत्सव समितीच्या ऑफिसान थंय नाल्ल दवरिल्ले त्या जाग्याचेर थंय आरत जाली. आनी त्याच बरोबर सुवारी वादन जालें. थंय जती म्हटल्यो आनी थंयच्यान मागीर वाजत सुवारी पिपळा पेडार आयली. पिपळा पेडार थंय दामबाबाक फेटो आसा तो आमी अर्पण केलो. तो फेटो अर्पण केले नंतर ती सुवारी वादन आसा ती मुन्सिपाल्टी कडेन आयलें. आनी मुन्सिपाल्टी कडेन थंय विधिवत जें आसा तें थंय उक्तावण जालें. थंय दामबाबाच्या प्रतिमेक पुष्पहार घालून आरती आनी मागीर थंयच्यान दीप प्रज्वलन जालें. आनी मागीर थंय फॅन्सी ड्रेस स्पर्धा जी आसा ती वेशभूषा स्पर्धा सुरू जाली. ताजे नंतर सुवारी वादन जें आसा तें वाजत दामबाबा साला कडल्यान हांगासर पर्यंत आयलें आनी नारळ वाडून ताजें शुभारंभ जालो. आनी आतां आमचे पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटे आनी त्याच बरोबर मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, उल्हास तुयेकर, दामोदर शिरोडकर, बाकीचे सगळे मडगांव शिगमोत्सवाचे जाणटे मानस यांच्या उपस्थितीन आता फ्लॅग ऑफ करून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जाता. सगळ्यांक अभिनंदन, सगळ्यांक परबे. आयज मडगांव शिगमोत्सव समिती तर्फे आयज आमच्या मडगांवांत शिगमो सुरू जाता. आनी आमी पळयता की आमची गोंयची जी परंपरा, आमचे जे कल्चर हे सगळे ह्या मध्ये आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तशेंच आमचे मडगांवचे आमदार पेडवडी मिनिस्टर दिगंबर कामत, फातोर्डाचे आपले आमदार BJPचे अध्यक्ष दामोदर, आमी सगळे म्हणून ह्या रोमटा ह्या आमच्या शिगम्या खातीर आमी आवडटा आनी गेली कितलींशीं वर्सां सक्सेसफूल करून दाखयता. ते एक आमकां ह्या निमतान जावं ते कार्निवल आसतलें जावं ते शिगमो आसतलो, पर्यटन खात्या तर्फे हे गोंयांत आमच्या विविध गांवांनी हे प्रोग्राम जाता. त्या खातीर आमची जी संस्कृती आहा ती आमच्या आयच्या तरूण पिळगेक पळोवपाक मेळटा. आनी त्या खातीर हितून सहभागी जावपी लोक आसा ते कितलेशे परिश्रम घेता आनी कितलेशे दीस ते आमचे प्रॅक्टीस करता आनी ही आपली कला हांगा दाखयता. सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी हो मडगांवचो शिगमो बरो सक्सेसफूल जातलो अशें समजता. देव बरें.